Gomantak Mandir Mahasangh hailed the Goa government's decision to renovate temples destroyed by the Portuguese invaders and asked government to keep a strict timeline to renovate these temples. And for this, Gomantak Mandir Mahasangh assured to work wholeheartedly with the government committee to identify and renovate all such temples across the state. Gomantak Mandir Mahasangh Secretary Jayesh Thari was speaking to media on the second day of Vaishvik Hindu Rashtra Mahotsav ongoing at the Ramnadi. Namaskar. आज आमी हंगासर जे गोयचे पवित्र भुमीन रामनाथी हंगासर विश्व हिंदू राष्ट्र अधिवेशन जे आसा ह्या महोत्सवाक आमी एकत्रीत आयिल्ले आसा आनी ह्या निमित्तान हंगासर आयच्या दुसऱ्या दिसा संपूर्ण अशे भारतभरांतले मंदिरांचे प्रतिनिधी मंदिरांचे विश्वस्त हे उपस्थित आसा आनी तांच्या वतीन ही आयची प्रेस कॉन्फरन्स घेतली वता. गोव्यान आमकां सांगपाक अभिमान दिसता की आमचे 2011 सालांतल्यान अशें मंदिरांचें संघटन उबें रावल्लें आसा गोमंतक मंदीर महासंघ ह्या माध्यमांतल्यान आनी अनेक भागांत आतां महाराष्ट्रानूय अशें मंदीर महासंघ हे स्थापन जाल्लें आसा. आमकां एक अभिमान आसा की गोंयच्या सरकारान हो निर्णय घेतलो की हांगासर आमच्या ह्या भुमींतली जी पोर्तुगीज कालांत मंदिरां उद्ध्वस्त जाल्या त्या मंदिरांचें आक्रमण जें जालां तांची पुनर्बांदणी आणि पुनर्स्थापना ह्या दृष्टीन ताणें एक बजेट आखलेलें आसा एक योजना आखलेली आसा आनी त्यामुळे गोवा जरी आमच्या संपूर्ण देशांत मुक्तीच्या 14 वर्षां फाटी आसलो तरी मंदीर मुक्ती खातीर आमी आयज गोंयचे राज्य हे अग्रेसर ठरलेले आसा आनी आमचो आदर्श ह्या गोंयचो घेवन अनेक राज्यांनी ह्या माध्यमांतल्यान पुढाकार घेतलेलो आसा. सरकारा कडेन आमची मागणी आसा की त्वरीत तांच्यांनी ह्या विशीं कृतीशील जावचे तसेच अनेक मंदिरांकडे आणि विश्वस्तांकडे महाजनांकडे आमची कळकळशी मागणी असा की देवस्थानचे व्यवस्थापन आणि सुव्यवस्था हो गोयचो जो आसा हो आदर्श जावचो आणि अनेक राज्यांत तो आदर्श निर्माण जावचो ह्या दृष्टीने आम्ही सगळ्यांनी एकत्रित प्रयत्न करूया. वस्त्रसंहिता ड्रेस कोड काही भागांत जाल्लो आसा. आयज देवळांनी आमी पळयता की ट्युरिस्ट येतात आणि त्यांचे पेहराव कसले असतात आणि कशा तरेन ते येतात हे तुमकां सगळ्यांक ज्ञात असा त्यामुळे ताचेर जर बंधन येवचे जाल्यार महाराष्ट्रान सुद्धा आयज जवळ जवळ 150 पेक्षा जास्त मंदिरांनी हे प्रयत्न जाल्या आणि आमच्या गोव्यात काही मंदिरांनी ही सुरवातूय झाली असा ती हांव सगळ्यांक ह्या माध्यमातल्यान विनंती करता आणि सगळ्यांक एकदा देव बरें करूं म्हणटा आणि हे जे सप्तकोटेश्वर मंदिराचो जो जिर्णोद्धार झाला तोच आदर्श फुडें रावचो इतलें मागून हांव धन्यवाद सांग. ब्युरो रिपोर्ट प्राइम.